आज आमच्या वांगडा आमचो ओवरसीज कोऑर्डिनेटर सायनस सुवारीस तसोच आमचो आरजीपीचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आसा. आमी पळयता की गोंयभरांतले कितलेशे आमचे गोंयकार भायल्या देशांत गेल्ले आसा, जावं ते युरोपियन कंट्रीज, जावं ते आमचो अरेबिक कंट्रीज गल्फाक, जावं युएसाक. आनी जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म केली तेन्ना खुबसो सपोर्ट, खूबसो तेंको आनी खुबशे भेसाव जे आसा ते आमकां ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान मेळ्ळे. जे गोंयकार खरेंच काळजांतल्यान जे आमचे माय भुंयेक मोग करता तांकां खरेंच एकदां दिसता की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय फुडल्या पिळगेक राखून दवरपाक जाय. आनी जेन्ना जेन्ना ते आमचे कडेन उलयता तेन्ना तेन्ना तांचो एकूच हें आसता की गोंय राखा, गोंय वाचोवया. आनी ही मॅसेज जी आसा ती आमी जेन्ना सुरवातीक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जावं सुरवातीक आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स एनजीओ सुरवात केल्ली तेन्ना सदांच आमकां खुबसो मोग आमच्या युकेच्या लोकां कडल्यान मेळ्ळो. जे गोंयकार युके गेले आपणाच्या पोटा खातीर, कितलेशे जाण आमकां फोन मारता, कितलेशे जाण आमकां सांगीत आसता की अशें जालां तशें जालां, हें करपाक जाय तें करपाक जाय. आपणाची आयडियाज आमकां दिता कशें करपाक जाता, कशें आमी फुडें फोकस करपाक शकता. हांगा जेन्ना येता तेन्ना आमकां मुद्दम मेळोवपाक येता, मुद्दम आमकां सांगता. कितलेशे जाण जेन्ना 2022 इलेक्शन जालें आपूण जावन आपणाची तिकेट काडून ते गोंयांत येयले फक्त वोट मारपाक लागून. जे जे कोणाक वोटिंगाचो रायट आसा ते जाणांनी येवन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक तेंको दाखयलो. आमकां कितें करता जाल्यार उमेदीन सांगप की हें करता तें तुमी बरें करता म्हणून. सोशल मिडियाचेर तुमी पळयलां आसतलें कितलोसो सपोर्ट आमकां खूब फावटी जो युकेचे भाव भयण आसा तेंच्यांनी आमकां दिलो. आनी जेन्ना 2022 इतलो आमकां बरो प्रतिसाद गोंयभरांत गावलो, सदांच आमकां युकेचे जितले आमचे टीम आसा, जितले आमचे गोंयकार आसा ते आमकां उलो मारताले की तुमी येवचे युकेक, एक तुमचो कितें आसा तो मुद्दो मांडचो आनी हो मुद्दो आमी घेवन फुडें वचपाक जाय. आनी तसोच आमकां खूब फावटी फोन कॉल करप, व्हिडिओ कॉन्फरन्सींग करून खूब फावटी अपील करप की तुमी या. आनी आमी तेन्ना तांकां सांगलेलें की आमी येतले, आमकां जाय की लोकांनी आमकां जो सपोर्ट केल्लो आसा, जावं तो फायनान्शियली आसूं, जावं तो आमकां सोशल मिडियाचेर आसूं, जावं कॉल करून आसूं, जावं मतां मारून हांगा आमकां कितलेशे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मतां मारून आमकां बरो रिस्पॉन्स दिवन, जावं कितलेशे जाण देंवन आमच्या प्रचाराक बसून भोंवल्ले आसा. सो हे डेडिकेशन आनी हे जे मोग गोंयचो, ह्या मोगाक लागून आयज सगळे एकजूट जावन गोंयकार आयज ग्लोबली गोंयकार खूब कडेन पावल्ले आसा. फक्त आपणाक आयज हांगा कांय सारकें ना म्हूण तांकां भायर वचचें पडटा. आनी तेकाच लागून जशें विश्वेशान तुमकां आतांच सांगलें, आमची जी प्लॅन ट्रीप आसा युके वचपाची ती 21 जानेवारी टू 4 फेब्रुवारी ही प्लॅन ट्रीप आमची जाल्ली आसा. ह्या ट्रिपीक आमी मुद्दम आमच्या युकेच्या सगळ्या गोंयकारांक जे खुबसो मोग आमकां दिता तांकां देव बरें करूं म्हणपाक आमी वयतले, तेंची भेट घेतले, तेंचे कडेन कनेक्ट करतले. कित्याक खूब जाणां आमी आजून मेळोंक ना, तेंचे कडेन कनेक्ट करतले, फोनाचेर उलयता, मेसेजीस करता, पण पर्सनली आजून पर्यंत मेळोंक ना. सो तेंचे कडेन कनेक्ट करून तांकां कशें दिसता, कितें आसा, कशें फुडें वचपाक जाय, जावं तेंचो विचारधारा कितें आसा ही जाणून घेवपाचो प्रयत्न आमी करतले. आनी ह्या तितून 3 प्रोग्राम्स ह्या युकेच्या डिफरंट कमिटीजीन थंय दवरिल्ले आसा. एक जो आसा तो 25 तारखेक स्विंटन हांगा जातलो म्युजिकल शो. त्या शोवाक हांव चीफ गेस्ट म्हणून आसतलो. तशेंच दुसरो जो म्युजिकल शो आसा तो वेम्बली हांगा जातलो 31 तारखेक, 31 जानेवारीक. थंय म्हाका चीफ गेस्ट म्हणून आपयल्लो आसा. तसोच तिसरो जो शो जातलो तो हॉन्स्लो हांगा जातलो 1 फेब्रुवारी. सो अशे 3 म्युजिकल शोज
ह्या डिफरंट लोकेशनाचेर जातले. सॉरी सावथो तिसरो जातलो तो सावथो जातलो. आमी पळयता की गोंयच्यान थंय वयतले आनी कितें करतले. आमची स्टडी टूरूय आसतलो जे स्टडी टुरान जे नामनेचे